नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज अहमदाबादेंतल्या सरकारी हॉस्पिटलांत भेट दिवन एअर इंडिया विमान अपघातांत जखमी जाल्ल्या लोकांच्या भलायकेची चवकशी केली. ह्या अपघातांत जिवीत उरिल्लो प्रवासी रमेश विश्वास कुमार हांचे वांगडा तांणी संवाद साधलो. तशेंच अपघातांत मरण आयिल्ले गुजराताचे आदले मुखेलमंत्री विजय रुपाणी हांच्या कुटुंबाक मेळून तांणी दुख्ख परगटायलें. उपरांत प्रधानमंत्री मोदी हांणी संबंदीत अधिकाऱ्यांकडेन बसका घेवन परिस्थिती आनी बचाव कार्याचो नियाळ घेतलो. अहमदाबादेंतल्या हवाई अपघाताक लागून पुराय देशाक धक्को बसला अशें सोशल मिडिया वरवीं तांणी म्हळां. अहमदाबाद सावन लंडनाक वचपी विमान काल अहमदाबाद विमानतळा लागसार कोसळ्ळें. ह्या अपघातांत 12 खलाश्यां सयत 241 जाणांक मरण आयलें. सध्या अहमदाबाद सरकारी हॉस्पिटलांत 32 जाणांचेर उपचार सुरू आसात आनी कांय गंभीर जखमी सोडल्यार हेरांची भलायकी स्थिर आसा अशी माहिती हॉस्पिटलचे अधीक्षक डॉ. राकेश जोशी हांणी दिली. मजगतीं अपघाताच्या सुवातेर गुजरात आतंकवादी विरोधी पंगडाक डिजिटल व्हिडिओ रेकॉर्डर मेळ्ळा. तशेंच न्यायालयीन तज्ञांचो पंगड लेगीत थंय पावला. अपघाता उपरांत जायते थळावे लोक बेपत्ता जाल्यात. तांचो सोद आनी बचाव कार्य चालू आसा. अपघातांत मरण आयिल्ल्या 6 जाणांची कुडी पोस्टमार्टमा उपरांत तांच्या कुटुंबा कडेन दिल्यात अशी माहिती आमच्या खबराकारान दिल्या. ह्या अपघाताक लागून संवसारभरांतल्यान दुख्ख उक्तायतात. संयुक्त राष्ट्राचे सरचिटणीस अँटोनियो गुटेरस, अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प, ब्रिटीश प्रधानमंत्री केर स्टारमर हांणी हे घडणुके दुख्ख उक्तायला. तशेंच फ्रांस, रशिया, युक्रेन, मालदीव, कॅनडा, सिंगापूर ह्या देशाच्या मुखेल्यांनी ह्या अपघाताविशीं खोलायेन दुख्ख उक्तायला. ह्या अपघाताची चवकशी सुरू आसा. विमान निर्माती बोईंग कंपनी एअर इंडियाच्या संपर्कात आसा अशें कंपनीन जारी केल्ल्या निवेदनांत म्हणलां. मजगतीं अमेरिकेच्या राष्ट्रीय येरादारी सुरक्षितताय मंडळाचो तपास पंगड विमान अपघाताची चवकशी करपा खातीर भारतात पावतलो अशें सुरक्षा मंडळान सांगलां. हो पंगड भारतीय अधिकाऱ्यांक तपास कार्यात मजत करतलो. इतले मजगतीं विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी अहमदाबाद विमान अपघाता संबंदी ब्रिटीश विदेश मंत्री डेव्हिड लॅमी, पोर्तुगीज विदेश मंत्री पावलो रंगेल आनी कॅनडाची विदेश मंत्री अनिता आनंद हांच्या संपर्कात आसात अशें सांगलां. तांणी हे घडणुके दुख्ख परगटायलां आनी पिडीत कुटुंबाक गरजेची सगळी मजत दिवपाचें आश्वासन दिलां. भारतीय विदेश सचिव विक्रम मिस्त्री हांणी आयज नवी दिल्लीत चीनचे उपविदेश मंत्री सांग वेंगडोंग हांची भेट घेवन भारत चीन द्विपक्षीय संबंदांतल्या घडणुकांविशीं भासाभास केली. अर्थीक आनी वेपारी मळार परस्पर संबंद आनीक घटमूट करपाचेर बसकेंत भर दिलो. अंदू कैलास मानस सरोवर यात्रा परतून सुरू करपाक मेळिल्ल्या सहकार्याविशीं विदेश सचिवांनी खोशी उक्तायली. तशेंच दोनूय देशां मदीं थेट हवाई सेवा सुरू करपा खातीर बेगोबेग पावलां उबारपाविशीं बसकेंत कबलात जाली अशी माहिती विदेश मंत्रालयान दिल्या. केंद्रीय आयुष मंत्री प्रतापराव जाधव हांणी मोदी सरकारान संवसारभर बरे भलायके खातीर योगाक एक परिवर्तनकारी पद्दत म्हूण चालना दिवपा खातीर केल्ल्या यत्नांचेर भर दिलो. आकाशवाणीच्या खबरां विभागाक दिल्ल्या खाशेल्या मुलाखतींत तांणी फाटल्या 11 वर्सांत सरकारान केल्ल्या कामगिरीविशीं म्हायती दिली. 2014 वर्सा आयुष मंत्रालयाच्या निर्मितींतल्यान भारतान योग संस्थागत करपाच्या मळार बेसबरी कामगिरी केल्या अशें तांणी सांगलें. ही खाशेली मुलाखत आयज रातीं 9:30 वरांचेर आकाशवाणी FM गोल्ड चॅनल, पुराय आकाशवाणीचे नेटवर्काचेर आनी यूट्यूब चॅनलाचेर प्रसारीत जातली. विकसीत भारताचो अमृतकाल 11 वर्सां, सेवा, सुशासन, गरीब कल्याण ह्या खाशेल्या मालिकेचो एक भाग म्हूण ही मुलाखत प्रसारीत जातली. इराण आनी इस्रायल हांच्या मदीं हालींच्या काळात घडिल्ल्या घडणुकांविशीं भारतान हुस्को उक्तायलो आनी ताण उणो करपा खातीर दोनूय देशांनी संवादाचो मार्ग आपणावपाक सांगला. भारताचे दोनूय देशां वांगडा इश्टागतीचे संबंद आसात आनी ताका शक्य तितली मजत दिवपाक तयार आसा अशें मंत्रालयान सांगलें. मजगतीं इस्रायल आनी इराणांतल्या भारतीय अधिकाऱ्यांनी सादूर रावन परिस्थितीचेर नजर दवरपाचो सल्लो भारतीय दुतावासान दिला. इस्रायलान इराणाचेर केल्ल्या हल्ल्या उपरांत हो सल्लो जारी केला. दोनूय देशांतल्या भारतीय नागरिकांनी गरजे भायर प्रवास टाळचे, सुरक्षीत सुवाते लागीं रावचे आनी फुडले सुचोवणे खातीर दुतावासाच्या सोशल मिडियाचेर नजर दवरपाचें आवाहन दुतावासान केलां. इतले मजगतीं ह्या हल्ल्याक लागून तशेंच अस्तंत आशियांत वाडिल्ल्या तणावाक लागून कच्च्या तेलाची पुरवण खंडीत जावपाची भिरांत आशिल्ल्यान आंतरराष्ट्रीय बाजारात आयज कच्च्या तेलाचें मोल दर बॅरलाक $4 वाडलें. भारतीय हवामान खात्यान राजस्थान, पंजाब आनी हरियाणाच्या कांय वाठारांनी उश्णतायेच्या ल्हारा खातीर रेड अलर्ट जारी केला. फुडल्या 24 वरांत कर्नाटक, केरळ, तामिळनाडू, पुडुचेरी, करायकल, गोंय आनी महाराष्ट्रांतल्या कांय सुवातींनी पावस पडपाची शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या.
भारतीय ग्रँडमास्टर अभिजित गुप्ता हाणी 21व्या दिल्ली आंतरराष्ट्रीय ओपन ग्रँडमास्टर बुद्धीबळ सर्तीच्या 9व्या फेरयेत बेलारूसच्या GM मिहेल निकेंतेकोचेर जैत जोडले. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.